Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. तांचो सेकंड रावंड ऑफ एडमिशन आजच्यान सुरू जाल्लो आसा. फर्स्ट रावंड ऑफ एडमिशन जे you जी प्रोग्रामाचो 29थाकच्यान सुरू जाल्लो. तातूंत ऑलमोस्ट अरावंड आमकां around more than 12,000 applications आयिल्ली, ऑनलायन एप्लिकेशन्स. तातूंत आतां पर्यंत जे एडेड प्रोग्राम्स आसा आनी गव्हर्मेंट प्रोग्राम जे गव्हर्मेंट कॉलेजीन आसा, तातूंत ऑल टुगेदर 7600 भुरगे एडमीट जाल्ले आसा. आनी जे सेल्फ फायनान्स प्रोग्राम्स आसा, जे ह्या वर्साच्यान सेल्फ फायनान्स प्रोग्राम आशिल्ले, तेय बीन आमी under DHE admission process घेतलेलो. ताच्या under almost 1400 plus students admit जाल्ले आसा. आतां सेकंड रावंड जो एडमिशन आजच्यान सुरू जाला, तातूंत सपोज जर खंयच्याय भुरग्याक फर्स्ट रावंडाक जें एप्लिकेशन केल्लें ताका जर एडमिशन मेळ्ळें ना जाल्यार ताणें तोच फॉर्म जो आपलो परत रिरजिस्ट्रेशन करप ना. त्याच फॉर्माचेर तेणी एडिट फॉर्म करून दुसरे जे कॉलेजीस एवेलेबल, जे प्रोग्राम्स आसा आनी एवेलेबल कॉलेजीस आसा, तांचे प्रिफरन्स चॉयसीस एड करपाचे. जर भुरग्याक तेणी फर्स्ट रावंडाक एप्लायूच करूंक नाशिल्लें ऑनलायन, जाल्यार तांणी तो परत न्यू रजिस्ट्रेशन करपाचो आनी तातूंत तेणी खंयचे तीन कॉलेजीस किंवा खंयचो जो प्रोग्राम्स एवेलेबल आसा, ते प्रोग्राम्स तेणी एड करचे.